दापटा काणकोण वाठारांत फाटली 4.5 वर्सां जाली उदकाचो प्रश्न सतायता म्हूण थळाव्यांनी सोमारा भूक उपोशण केले। काणकोण वाठारांत उदकाची कमी ना, पूण पायपलायनीची आनी त्या खात्याच्या कर्मचाऱ्यांची कमी आसा असो आरोप थंयच्या थळाव्यांनी केला। आरडीएक्स खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर। हांगच्या असिस्टंट इंजिनियरात कोणच जे हांगा बीक घालना आनी तो वाडो सगळ्या काम करता आनी लोकल जे आशिल्ले सुद्दां आमकां कॉपरेट करना। ते थोडे जाण फोंडेच्यान येता ते सोड, मोगले चड आहा लोकल जेंचेर। लोकल जेन आमकां कॉपरेट करपा जाय, कित्याक दे आर फ्रॉम द लोकल एरिया। तांकां हांगा लोकलाक कित्याक दवरिल्ल्या की लोकांले कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार क्रिएट करपा जाय म्हण, नाजाल्यार ते हांगासल्यान मडगांवांतल्यान पेडण्यातल्यान म्हण कांय फरक पडना। जर तुमकां इंट्रस्ट हांगा घेवपाच ना जाल्यार हांगा रावपाक पडना। मग म्हणचे जेन्ना लोकली जे कोणी इंजिनियर आहात किंवा कोण आहात ताणें लोकलांक इंट्रस्ट पळोवपाक जाय। एक वेळार रातीन सुद्दां खंयची पायपलायन फोडल्या वता ना आपल्या ड्युटी काबार जालें म्हणना। ड्युटी टायमींग इतलो 8:30 ते 12:30, 3 ते 5:30। हांगा कोण आसा? हांगा सगळे जे आयला आमी हांगा बसले 11 जे आयला हांगच्यान वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाचे। अशें केल्यार लोकांक तुमी सर्वीस काय दितले? एक दिसा स्टाफ ना, एक दिसा उदक सपना। हांगे स्टाफा भितर सर कॉम्बिनेशन ना, हांगेल्या स्टाफा भितर कॉम्बिनेशन ना। पायपलायनी उदक सोडपा जाल्यार दुसरी जेई कडेन चार्ज, आनी खंयच्यान आनी कितें सोडपा जाल्यार तिसरी जेई कडेन चार्ज। आतां कितें म्हणटा इन्स्पेक्शना उतर पळया म्हणल्यार कितली स्टार्ट जालें काय? आज कित्याक लागून बसची पडले तुमकां? आमची एक पेड्यांची लायन जवळ जवळ बरीच 10-15 वर्सां जाली घाल नाशिल्ली, तातूंत उदकच सोडनाशिल्लें। ती एक आमकां तांणी चार्ज करची आनी तातूंतल्यान उदक सोडची म्हणून आमी गेल्ली 4-4.5 वर्सां तांचे फाटल्यान लागतात। आनी आतां शेवट आमचें टर्म काबार जावपा आयलें। थंयच्या लोकल पंचायतय फूल पंचायतो प्रेशर आशिल्लें, पंचायतीर लोकांलें प्रेशर आशिल्लें। अशें म्हणून हांवें तांकां लास्ट नोटीस दिल्ली की हांव जर तें तुमी 8 दीस भितर करना जाल्यार सोमारा बसतलो म्हण। दुसरी एक आशिल्ली आमगे दापटा जी मेन लायन गेला बुस्टर पंपासान, ती लायन तांणी कलेक्ट केली नाशिल्ली लास्ट 2 वर्सां जालीं फाटली। ती तांकां कलेक्ट करून सांगिल्ली आज ना फाल्यां परत ना करून ते दीस काडटाले। सो दोनूय मुखेली काम पंचायतींतली तांणी करची, नाल्यार हांव हातूंत बसतलो अशें म्हणून ताणें सांगिल्लें। खंयच्याय हाणें म्हाका रिपोर्टिंग केलें ना की बाबा आपल्यान तें काम केलां किंवा काम स्टार्ट केलां म्हणून खंयच्याय अफसरान। ताका लागून आमकां हांगा सोमारा बसचें पडलें। आतां डेप्युटी कलेक्टरान येवन सांगलां की ताणें तें काम कंप्लीट केलां किंवा काम प्रोग्रेस आसा म्हूण। आतां म्हाकाय तांकां थोडोसो टायम दिलो म्हूण कांय बेजार दिसना। हांव तांकां थोडोसो टायम दितां आनी जर हें टायम काम मुगेलें फुडलीं 15 दीस भितर जर कंप्लीट जालें ना जायत, हांव परत हाज्याकूय मोठी संख्येन लोकांक ह्या खेपे हांव मुगेलें स्वताच एकटा आयिल्लो, सगळे लोकांक पब्लिकाक घेवन येवन हांगा बसतलो नाल्यार तांकां गिराव घालतलो। आमकां आयज येवपाक कित्याक पडलें? कित्याक आमकां दिसलो हो एक ड्रामा वच केलो म्हणून। पंचायतीन हो एक ड्रामा केला, सरपंचान ड्रामा केला। कित्याक आयज 4.5 वर्सान तें कळोन येयलें की बाबा लोलयां उदक ना म्हणून, पेड्यां उदक ना म्हणून। 15 वर्सां जालीं जी लायन गायल्ली तितून आजून पासून उदक येना जाल्यार आतां इलेक्शना हें टायम येयलो म्हणटरी आनी IIT विशयाचेर आमी जेन्ना ओपोजिशन कॉमेस केलें तेन्ना ताका उगडास येयलो आपल्यान उपोशण करपा जाय म्हणून हिंगा। दॅट इज वन थिंग। सो हे उदक आतां तो सांगता काणकोणा उदक खूब उदकाक आनी IITक कितें संबंद आसा म्हणटा तुमी? उदका आनी IIT संबंद म्हणल्यार आमगे हो दोंगर, हो जो पठार आहा भगवती पठार, तो आनी तो मेजर कनेक्शन विथ वॉटर। नाटक चल्ला नाटकां एक वाटेन IIT हाडपाक लोलये पंचायतीचे काही मेंबर हाडपाक सोदतात आनी ते म्हणटात उदकाचो कांय प्रॉब्लम ना म्हण। जर उदकाचो प्रॉब्लम ना जाल्यार आयज सरपंचाक हांगा उपोशणाक कित्याक बसचें पडलें? गांवच्या लोकांक दिवपाक उदक ना आनी IIT सारके व्हडले प्रोजेक्टाक दिवपाक म्हणटा ते बरोबर उदक आसा।